अर्घ्य देव तुमच्या उमरात तुम्ही असा सौम्यान तुमकां लग्नाचो सांगायला हाडतो स्वीकार करून पुटणा जिविताची आराधना केली आणि त्या पुटणा जिविताचेर सर्वस्परान आपलो आशिर्वाद दिला आणि ताका साथ जावन आसा जिवपाक आज ह्या भुरग्याक घेवन हांगासर तुमी आयल्या आसता पवित्र सभेच्या नांवान ह्या सभेच्या नांवान तुमकां हांव घेतला तुमच्या भुरग्या संघात तुमी आयल्या खातीर तुमकां हांव स्वागत म्हणटा आणि त्या पवित्र विस्तारांत भाग घेत असताना त्या सोन्या आजच्याकी तुमकां आपोवणी दितात ह्या भुरग्याक तुमच्या तुमी कितें नांव दितात तुमी देवाच्या पवित्र सभे कडेन जेरा लिसोजा कितें मागतात तुम्ही तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागता तर तुमचो कायदो हो बाबार्थान ताका दानवड करून कशें ताणें देवाच्या आज्ञा पाळून येजू क्रिस्तान आमकां शिकयल्या प्रमाणे देवाचो आमकां समोग करून ही घेतात ती जबाबदारी तुमी करून समजतात मदत तुकारा सवाल आसा ह्या भुरग्याच्या आवय बापाय तांचे कायदे पाळच्याक आदार दिवंक तयार आसाय जेरा लिझल डिसोजा सगळी क्रिस्ती पर्ज आसून तो सांग तुका स्वागत करता आनी तुज्या नांवान हांव तुजे कुर्साची कूड काडून तुका क्रिस्ताक आमच्या सोडवणदाराक समर्पिता तशेंच म्हजे उपरांत तुजे आवय बापाय पोदोन मोदोन ती सुकोरो पातकरता Bapacie ni Putacie ni Powiedratmiacie na wieki. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्या सहित तुमचे सोबे असो लायनल आणि जॅकलिन हांच्या लग्नाच्या जिवितांत देवान तांच्या दिल्लो आशीर्वाद ते सोमो ह्या बाळाक जेरल लिझा म्हणजे ह्या बाळाक तांणी नांव दिवन पवित्र स्नान घेवच्याक हांगासर ती आयल्या दारवट्यार येदोळ सुतांनी विचारलेल्या सवालांक जापी दिल्या ह्या भुरग्याची जतन घेवंक ती तयार आसात सांगतस पोदोन मोदोन जावन आमच्या स्थानार आशिल्ल्या आमच्या भयणींनी हांवें त्या आवय बापाय संगता जबाबदारी पाळटा म्हूण सांगून तांणी येदोळ सुवास दिल्या आनी अशें आसता हें पवित्र बलिदान आमी भेटोवन ह्या बाळाक पवित्र स्नान दिता आसतना ह्या बाळाक मेळचें पवित्र स्नान बावार्थाच्या आमच्या त्या तुमच्या जेल्ल्या त्या बावार्थ्या खातीर आज हो बावार्थ जियोवंक जायते कोणी आमी सुमन पडल्या आमच्या दिसपडत्या जिवितांत त्या देखून सोम्यालाचे वंशने मागता आसतना आमचो बावार्थ जिवाळ करून ह्या बाळाकी आनी आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांक एक आदर्श वडिलां जावन जियोवचें भाग सोमी आमकां फावो करून दी म्हणून ह्या बलिदाना वेळार विशेष संगीत मागया पदकाची दोन दवरून सांगता म्हणया हांव पदकी सर्वोपदेशाक देवा आनी तुमकां भावा भयणी तुजो संत मनाक चिंतून मनाक विचारून वायट काडून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवाळ अपराध ह्या पसत घेवन सदांच तुमकां बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणी तुजे खातीर तुमच्या सर्वस्पराच्या लागीं सर्व पदवेदार देवांची कामणूक करून आनी आमची पातळां मनसून आमकां सासणाच्या जिवितांत थांबो
आणि पुनर्जीवनपणान तू आमकां वाटो दिता आणि पवित्र ज्ञान आमच्या काळजांनी घालून तुझ्या आपणायलेली भुरगीं आमकां करताय हे कृपेच्या गटाय नव्या जिणेची सांगून आमकां भाव कर आमी विश्वासान मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वर्णित करू दी तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा चेतनी राजवट सदैव सासनाच्या सासना Oh
मरणाचो स्केम आणि नवे जिवीत सुवाते बरेपाक मुसवाड हाडले. सर्वस्व तुमचे सोपे असो. मार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजून ताका सारकी जाप दिल्ली पळोवन त्या वेळी शास्त्रांतलो एकलो मुखार आयलो. आमी सर्व उपादेशां भितरलो पयलो खंयचो म्हणून सवाल करूंक लागलो. जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपादेश हो, आयकू इस्रायला, सर्वेस्परांचो देव तो एकलोच धनी. सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या अज्ञान आणि सगळ्या तुझ्या मनान आणि सगळे तुझ्या सक्तीन सर्वेस्पर तुझ्या देवाचो तुवें मोग करचो. आणि दुसरो हो, तुजो करताय तसो तुझ्या पेलाचो तुवें मोग करचो. हाचे प्रास व्हरतो उपादेश दुसरो ना. तो व्हड तो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्तय सारकें सांगलें तुवें. देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना. हें सत्य. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या अज्ञान आणि सगळ्या सक्तीन ताचो मोग करचो आणि आपणा बरीच पेल्याचो मोग करचो. हें सर्व होम पेटोवया आणि बलिदाना प्रास कितल्या की व्हरते. ताची जाणटेकायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राजांत हांव तूं चड पयस. उपरांत कोणेच ताका खंयचेय सवाल करूंक दयेक ना. देवाचें उतर हें आयक तूं इस्रायला, सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या मनान, तुझ्या सर्वेस्परा देवाचो तुवें मोग करचो. जॅकलीन आनी लायन आज विशेष जावन एक व्हरतो संतोशाचो दीस तुमकां. पळय लग्ना दिसान सांगत येता आसतना डिफरंट कायंड ऑफ थॉट्स. पळय जायत्या रितीची फायर एका रितीन आतुराय आनी दॅट क्रेझीनेस वॉज सी. आनी लग्न जालें सुरूचे 2-3 दीस म्हयने पाशांतल्या दिवस जिवीत इल्लेशें सुलादायेचें कश्टाचें तुमकां कळीत आसा. पूण जेन्ना सांगता एका कुशव्यांत भुरगें उदें येता, जल्मून येता म्हणली कुशेची ती खबर कानाक पडटा आसतना उल्हास जाला. कोणाक चड उल्हास तो आतुराय त्या दिसा तुमी राखून रावल्यात. चरकोगी हाच्या किसणीत कुशव्यांत एक बाळ जीव आसा, बाळाचो जीव आसा. म्हणटा आसतना हांव आवय जाता, हांव बापूय जाता म्हणटा आसतना थंय व्हडी आसली म्हाका नातू येता म्हणलो तो संतोशाची संगत. आनी अशें दीस उगले म्हयने पाशार जाले. देवान आपुरबायेचें बाळ तुमच्या हातांत दिलें. आनी अशें आसतना त्या बाळाक आज तुमी हांगासर घेवन आयल्यात आनी तुमकां हांवें सवाल विचारलें, तुमच्या बाळाक तुमी कितें नांव दितात? जेरल, लिसा, डिसोजा म्हूण सांगून तुमी मुसांगलें. आनी जर सगळी लेकराचेर पळयलें जाल्यार एकल्या मनशाक नांवां नापोवचीं जर तर जातीक वा लायन लावन आपयलें तर त्या व्यक्तीक आपणाचो दॅट पर्सन इज मायन म्हणजे ताचे सगळो अधिकार म्हजो म्हणल्यार तिचो अर्थ आसलो. यू आर ओनिंग द पर्सन. आज हें नांव आमी दिता आसतना हें नांव एका व्यक्तीचें आयडेंटिटी जाता. जाकली म्हणल्यार कोण सांगून तुज्या कुटुंबांतल्यान कळीत आसा. लायन म्हणल्यार कोण कळीत आसा. मदर आसा प्रेसिला म्हणल्यार कोण कळीत आसा. वय न्हू. आनी अशें म्हणटा आसतना देवाचें उतर आमी आयकता. जर हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां आनी तूं जावन आसाय म्हजो. आनी आज आमच्या पावटाक लागून प्रत्येक जण आवय बापायच्या पावटाक लागून ह्या भुरग्याक पवित्र स्थान मेळटा आसतना ताका पवित्र स्थान दिवन नांव दिता आसतना तुका हांव पवित्र स्थान दिवन म्हणटा आसतना सोमी ताका आपयता आनी म्हणटा तूं जावन आसाय म्हजें. आज अशें तूं म्हजें म्हणटा आसतना हें भुरगें
देवाक वर्त्या रितीचे मोगाचे कित्याक मातेवा सोवांजेलाचे 3:17 जेजू पवित्र स्नान घेत असताना सांगली ती उतरां हो म्हजो पुतो म्हाका तो बांदवला तो म्हज्या मोगार सो ताका तुमी आयका. आज पवित्र स्नान हे बाळ घेत असताना सर्गी तो चुकला आसता कित्याक पवित्र सभेक एक सांदो मेळटा आसतना देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरचें तेंचो उतर चरण लिजा डिसोजा तूं जावन आसा म्हजें म्हाका तूं मोगाचें. आज हे उतर तुमी सांगता आसतना मोगाच्या बाबा आनी भयणी आनी प्रत्येक जावन पदोन आनी मदनीची जबाबदारी तितलीच आसा. ही वाद हांगासर ती पेटोवन तुमच्या हातांत दितात घेयात उजवाड क्रिस्ताचो म्हूण सांगून उजवाड तुमच्या हातांत दिता आसतना पवित्र स्नान घेतल्या ह्या बाळाक उजवाडाच्या वाटेन जावं पुरो एक बावाटाच्या त्या उजवाडाचे वाटेन चलोवची जबाबदारी आवय बापायची आनी सांगत बदल बदलेची आनी कुटुंबादाराची हांगासर आमी जमलेल्याची ती जावन आसा. वडिलां आसात हांगासर कुटुंबाची आसात. ही वाद जर तर इलेक्शन पालवल्यार पालवून जाता आसतना वाऱ्यार वचतना आमी कितें करता कित्याक पालवता. आज जर केवळ ती वाद पालवत आसतना जर आमी हात आड धरलो आमच्या भावार्थाच्या जिणेंती वादाळां येत आसतना भावार्थ धडधडत आसतना तो आमचे भावार्थाचो हात आड धरूंक आसा त्या वातीची जागृताय करूंक आसा म्हूण सांगून जगत आसतना आधुनीक संस्कृतेंत वाडोवणेच्या ह्या वखदाक आमी त्या वादाळाक सांपडनाशें सांगतच त्या बळाक त्या वादाळाक सांपडोवंक पडनाशें आमची जागृताय घेवची जबाबदारी हर एका वडिलाची भावार्थ्याची जावन आसा म्हणलें आमकां हें उगडासा काडटा आसतना त्या भुरग्याचो भावार्थ सांबाळचें ताका एक आदर्श जावची जबाबदारी हांगासर जमलेल्या आमा सोमेस्तांची ती जावन आसा. आनी म्हणून अशें म्हणटा आसतना मोगाच्या बाबा आनी भयणी उदकान ह्या भुरग्याक आमी पवित्र स्नान दिता. उदकान पवित्र स्नान दिता आसतना भावार्थाची शिकवणी जी आमकां शिकयलेली आसा त्या शिकवणेक आमची मूळ ताकदां दूर येतात. आमी क्रिस्ता सोबत मरता आनी ताचे सोबत पुनर्जीवन जाता ह्या संकेताचो उगडास आमकां मेळटा आनी तेच आमकां भावार्थाचें शिक्षण शिकयता. चिंत्या उदक एका व्यक्तीक जीव दिवंक उपकारता. वय तकली गुनी उपचार काम करता उदक ताच्या उस्तार वय खंयच्याय जाय जाल्यार उदक पयलीं सारकें जाता. तेंच उदक आमी खंयच्याक वापरता नितळ करूंक वापरता. नितळाये खातीर आमी वापरता. नितळाय जाता जीवभरची संकेती जाता. आज ही पवित्र स्नान ह्या बाळाच्या तकलेर वतून ताका पवित्र स्नान दिता आसतना ताची आदली पात्रां कितें आसा ती भूम येतात आनी भावटांक परत ताका एक नवो जीव मेळटा म्हणटा आसतना आज हें भुरगें नव्यान पवित्र सभेचें संगत आसतना सोम्याचें तें जाता. त्या देखून हर एक संकेत हर एक संगती आज त्यो भावार्थ जिवाड करूंक आमकां उपकारता आसतना प्रत्येक जावन पदर मदर हांगासर आसा मदर आसा पदर बाय आसा. आज तुमी हांगासर त्या भुरग्याक एक चेक बॉक्स काल हें चेक बॉक्स आज तुमी एक नवें दार त्या भुरग्याक उगडूंक जाय. म्हणजे कितें आसा तो केवळ बुकांत आसल्यार पावना. आयचें उतर आमी आयकलें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा देवाचो तुवें मोग करचो. आवय बापायनो मदर मदनीनो आनी कुटुंबादारांनो देवाचो मोग तुमी कितें केला तो मोग तुमी जियेवन ह्या बाळाक त्या मोग शिकोवचे जबाबदारेचे व्यक्ती तुमी जावंक जाय. देवाचो मोग कितें आसा त्या बाळाक कितेंच कळीत ना. त्या बाळाक कितेंच कळीत ना. फर्स्ट ऑफ ऑल आवय बापाय तुमी आज त्या भुरग्याक सकल देव सर्वस्व तुमीच जावन आसा. पदर मदर तुमीच जावन आसा. ह्या बाळाक फर्स्ट कितें देवाची वळख आसा तें देव तुमीच. तुमचें तावन त्या सर्गीच्या बापाची वळख तुमी आज त्या भुरग्याक दिवंक आसा. त्या देखून तुमी एक ताका चेक बॉक्स
आज तुमचे तुमी एक जागृतायेची दीस दवरची गरज आसा. तुम्ही कितें करतात, कितें उलयतात, कसले मागणे करतात, तेंचो भुरगें पळयतात आनी तेंचो तुमचें नांव शिकतात आनी तुमचें नांव देवा बापाची क्रिस्ताची पवित्रत्म्याची वळख ताका लागता आसतना त्या वेदीसरशी धाडची काम जबाबदारी आज तुमकां आसा आसता. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, सर्व उपदेशां भितर पयलो उपदेश जावन आसा सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, तुज्या सर्वेस्परा देवाचो मोग करचो आनी तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग करचो म्हणटा आसतना देवाचो मोग करूंक त्या बाळाक शिकोवची जबाबदारी आसा आसता. तुम्ही देवाचो मोग करात आनी त्या देवाचो मोग एकामेकाक तुमी केलो आनी एकामेकाक करूंक शिकया म्हूण सांगून तुमकां देवाचे उतरास आपोवन दिता आसतना देवा दिल्या सर्व देण्या खातीर आमी देवाक अर्घ दिवया आनी प्रत्येक जावन आमचें भाण वाडोवन येता आसतना पवित्रत्म्याच्या बोडान ताच्या जाणवायेन तें वाडून येवंदी, पवित्र सभेचें बरो तें सादो जावं दी, क्रिस्ताक साक्ष जावन जी आमचें जिवीत जी आमचें बाद ताका पावोवन दी, ताका बरो फुडार लागून दी म्हणून आमी सच्या बलिदाना वेळार विशेष रितीन आमी मागया. मोगाळ बाबा बेगिनो पवित्र स्नान घेतलेल्या ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापाय पदर मोदनी आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या भावार्थ्यांक सोम्या दिजेची क्रिस्ताची काकुळतो आमी मागता आसतना उबी रावया. आमची प्रार्थना आमी सर्तीच्या बापाक भेटोवया. सोम्या, तुझ्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाच्या दिव्या परजळा या भुरग्याक पवित्र स्नान वरवीं नवो जल्म दी आनी पवित्र सभेन ताका मेळोवंक दया कर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आहे. पवित्र स्नान आनी विरावणे वरवीं ताणें विश्वासीपणान तुजो फाटलाव करून आनी सुवातेची साक्षी जावन आदार दी म्हूण मागता हांव. ते भाग्यवानपणी जियोन सगळीचो संतोष भोगूंक पावो म्हूण मागता हांव. ह्या भुरग्याक आवय बापायांनी पदर मोदर भावार्थाची परजळी देवीच्या खुशी कर म्हूण मागता हांव. ताचे कुटाम सदांच तुज्या मोगांक सांबाळ म्हूण मागता हांव. तुजे लागीं मागता आयकता. पवित्र स्नानाची कृपा आम्हा सुमेस्तान दी जिवी कर म्हूण मागता हांव. तुजे लागीं मागता आयकता. ह्या भुरग्याक संत भक्तांची मजत आमी मागून संत भक्तांची लडी घालता. भगवती मरिये देवाचे माये, भगवती सुसे, भगवती स्नानिक बाप्तिस्ता, भगवती पेट्रो आनी पावलो, भगवती पाऊल दुसऱ्या, भगवती कोलकाताच्या मदर तेरेसा, भगवती अल्फोन्सा, सगळ्या देवाच्या भक्तांनो, सर्व पदवेदारां आनी शासनाच्या बऱ्या आमचे वयली सैतानाची पदवी मोडून आनी तुज्या कळकांत काडून तुज्या राजाच्या परजळीक उजवाडान हाडून तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलो. आमी तुजे कडेन प्रार्थन मागता त्या भुरग्याक सोडय तुज्या वैभवाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्र बापाचें तें विडार करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं क्रिस्ता सोडवणदाराच्या नांवान तुका हांव सोडवणेच्या तेलान मागता. तो आपले सत्य तुका बळवंत करून जो जियेत आनी राजवास चलयता शासनाच्या शासनाक. मुगाळ बाबा भयणीनो, बाबात्या दुःखाच्या संस्कारावरवी आपल्या जिविताची बदली देव पिता म्हूण तुमी जाणा, तर आमची मनां ताचे देव उबारुया आनी हे सरींतली आपली कृपा ह्या विन्सन काडलेल्या भुरग्यांचेर ओतूंक एका काळजाक मागया. देवा, ना दिसते पदवेन संस्काराच्या गुणावरवीं तूं वेंचणूक करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्या हे उदार तुवें तयार केला. देवा, संसाराच्या सगळ्या सैत पवित्रतांची सगळ्यात उदकाक लागोशी करून तुजो पवित्र उदकाचेर वसतलो. देवा, बुड्डेच्या उदकान नव्या जल्माची रूप आमकां दाखयले अशी एकाच नित्याच सगुणी जिविताचो नाश करून सुगणे जिविताक अर्थ दिलो. देवा, अब्राहामाच्या संस्थेक अमरावती हांकां पांय भिजत नासतना उतरोवन फाराव्यांच्या गुलामपणांतल्यान सोडय अशें त्या परचेर पदकाच्या गुलामपणांतल्यान सुटोवन नवो जल्म घेतल्याचो उपकार केलो. देवा, स्नान जाता सुवावन
तुझ्या पुताक जॉर्डन नदीच्या उदकान स्नान दिले आणि पवित्रज्ञान ताका मागलो. तो कुर्सर उकळताना आपल्या कडपडातले रक्तासहित उदक अवश्य केले आणि आपल्या पुन्हा जीवनपणा उपरांत शिसांत आणि अशी आज्ञा दिली, वचात आणि सगळ्या कर्जांचे शीस करा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रतेचे नावे पवित्र स्नान करा. तुझे पवित्र सगळे इष्टगात्री स्नान संस्काराची सर्व उक्ती कर. तुझ्या सारख्याच असलेल्या मनशाक पद्या मेळ्यापर्यंत नितळ जावन उदकाने पवित्रज्ञान नवे जीवित घेवच्या पवित्र नवे उदाक तुझ्या पुताच्या कृपेन म्हणून. बाबा, हे उदकाचे सरी तुझ्या पवित्रतेची सतत भरपूर देव म्हण आम्ही तुझ्याकडे मागता. अशी सगळी पवित्र स्नान ख्रिस्तासून म्हणून केल्या ती नव्या जगतान ख्रिस्तासून पुनर्जीवन सांग त्याच ख्रिस्तांच्या सोम्यावरवी. मग बाबा बहिणीनो, तुम्ही या भुरग्याक पवित्र स्नान घेऊन राहता. उदकाने पवित्रज्ञावरवी देवाच्या मोगाचे नवे जीवित पातकावितांनी सांभाळून आणि दिसांनीस वाढवून तुम्ही भार घेऊन जाय. भावार्थान ताका वागवून जाय. तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी घेऊन तुम्ही काय आसात जाल्यार तुमच्या पवित्र स्नानाच्या पासून नव्यान करा. वाटण सोडा पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू ख्रिस्त दैनुसारात त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें. सैतानाक तुम्ही पाठ करतात आणि सगळ्या त्याच्या करण्यांक आणि सगळ्या त्याच्या बुलोवण्यांक सर्व केदाराक बापाक सर्गांनी प्रथमेच्या रचनाराक तुम्ही सत्मानतात. जेजू ख्रिस्ताचो एकलो स्पूत आमकां बरयतान जल्मलो आनी कश्ट मरून सोंसले ताका निके दिलो. तो मेल्यान तो पुनर्जीवन सवन बापाच्या उजव्याक बसला. की आमच्या सोम्यांक तुम्ही सत्मानतात. पवित्र कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे लोकसने कुडीचे पुनर्जीवन पावून आणि सासनाची जिवीत तुम्ही सत्मानतात. हो तुमचो भावार्थ पक्ष पवित्र सभेचो भावार्थ तो उसारून तुमकां वडवीक आणि अभिमान भोगता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ता सोबे. आतांच आम्ही सगळ्यांनी विचारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या भावार्थान जेरल लिसा डिसोजा पवित्र स्नान घेऊन तुमकां कशी आसा? जेरल लिसा डिसोजा, हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. देवान आमच्या सोबे जेजू ख्रिस्ताच्या बापान तुका पातकांतले सोडयला. उदकांनी पवित्रतेवरवी नवो जल्म तुका दिला आनी पवित्र परजेत तुका स्वागत केला. जेजू ताणें याजक प्रवादी राय म्हूण मागलो तशें आतां जेजूचो जिवो संग जावच्याक आनी सासणाचें जिवीत तुका मेळच्याक तो सुबाब तुका सोडवणेच्या देवान मागता. जेरल लिसा डिसोजा, तूं नवे रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तुवें दिसता. ही दोवी न्हेसून तुज्या क्रिस्ती वडणुकेची भायली गुणां जावन ती तुज्या सैऱ्यांच्या शिकवणीच्या आनी देखीच्या आदारान सासणाच्या जिविताक पावलो पर्यंत निर्मळ सांबाळून. ययाद उसवाड क्रिस्तास आवय बापायनो आनी पदर मोदर हो उसवाड सदांच जोडतो सांबाळून तुमकां दिता. ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उसवाड दिला. सोमी येता तेन्ना सर्गीच्या राजांत सगळ्या भक्तां बरोबर ताका भेटच्याक उसवाडाचे भुरगे कशे ते सदांच सोनून आनी भावार्थाची देवकी भेटलेली सांबाळून. एफाता सोम्याची सून बऱ्यांक कान दिले आनी मनशाची मन्याक शीक दिली. तशेंच तुकाय देवा बापाच्या महिमेक आनी वैभवाक आपले उतर आयकून घेवंक आनी बाबाट उसार तुका फावो करूं. आमेन. क्रिस्तांतय पवित्र स्नान घेतल्यांक ते क्रिस्तान नेसल्यांक जय जय सरस्वती.
विचारले तुमचे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणतात सगळे सांगून मागात दयाळ बाबा आजच्या दिसात जरल लिझा डिसोजाक पवित्र स्नानात तुझ्या पुतासोर उपकार तुझे यासाठी प्रोजेक्ट मेळय तुझ्या सभेच्या भेटवणे बराबर ती ते तुका मानतात असले बलिदान जाऊन निर्मी हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी तुमचे सहवेळ असो आमची काळजा उभारूया सर्वेस्परात आमच्या देवाक ती पासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आणि सस्ताच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व खरी जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरती आम्ही तुका दिनपासून पाहो हो कायदो नीतीसो आणि आमच्या हा कायद्याचो अधिक करून ह्या उत्तम काळात तुझ्या महिमेची कीर्ती दिवा करणी व त्या दाबाचा आम्ही करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची भली सासनाच्या जिविताक जगलेली उजवाडाची पूर्वी ताणे आमकां केली आणि बावट्या उघडली दारां सर्गीची आम्हा पाक्यांकाच्या मरणाची सोडवण पाव जाता आणि ताच्या पुन्हा जीवनपणा सगळ्या नवे जिवीत उत्सव देखून पासकाच्या संतोषाच्या नादात उल्हासता सगळो हो संसार आणि सर्गीचे सर्व दळवा निरंतरे गायतात तुझे मुखार तुझ्या पवित्रत्म्याक काढून ही दडी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं ती आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशेन कष्ट मरण सोसून विचारीत आम्ही मुडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोठो तो आपल्या शिसां दिलो हो तुम्ही सोमेस्त घेयात आणि कायात ही मुची कूड तुमचे पासर समर्पण तत्परी ज्या माणसातच त्याने काल्स घेतली तुका मोब्यान घेऊन वाचतो ती आपल्या शिसां दिली आणि म्हणे तुम्ही सोमेस्त घेयात आणि हंतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स मोब्यान सास्तीक कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्या तुमचे पासत तुम्ही सोमेस्त मनशां पासत ते वरवतले हे म्हज्या उगडासां
भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो हुतो आणि ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका धीन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सरतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर दिसतालेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. लियाव चोवतवा आमच्या भाग्यवंत बाबा पिटर पाऊल सडलांच्या गोळी बापांनी सगळ्या या जाती वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो पर्वसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणींची कापड कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीक मेल्या सुमेस्तांक तुजें पद जोडीक मुखामोळ पळोवन फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां बरे देवाचे माये संगाती भाग्यवंत सुजेती सोपती भाग्यवंत धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पवित्रता बापा सर्व वंदन आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. सोम्यान आमकां मागोवंक शिकयला ते मागणे दीर्घ घेवन आमी म्हणटा आसतना ह्या भुरग्या बराबर आमी सांगता हे मागणे म्हणोवया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा. तुजें नांव आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या दोशी तशें आमची फक्त बकूस आनी आमकां गाण्यात पडली नाका पूण वायटांतली सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां दया करून त्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी. स्वर्गीचे भाग्यवंतच्या सडवंतरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान उतरयतल्यांक आमकां तुजे उदार कापडटी सर्व पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांमुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवाटाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देणे एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्ना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवं.
बापान उंचो दवरतो मोग करून दाखयलो त्या बादशी भुरगीं आमकां म्हणून फावो जालें कित्याक आमी खरेंच बादशी भुरगीं. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या मासा रक्ताचो संस्कार आमी घेतला. ह्या देण्या वरवीं ताच्या पवित्र आत्म्याच्या जिवान दिसान दीस वाडून जेजूच्या संपूर्णायेचे वर्तेक आमी पावूं. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आशीर्वाद. सर्व पदवेदार देव आमकां येशू जल्मल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्ती आबा यांच्या भुरग्यांचेर सासणीक जिविताच्या बरवशा सोपत जड घालून तांकां सस्तसान भरता. ह्या भुरग्याच्या आबायचेर तो आशीर्वाद घालून ती आतां भुरग्याच्या देण्या पासत देवाचे उपकार आटयता तशीच ती ताचे बराबर देवाक दिन वासून सासणाच्या सासणाक क्रिस्त आमच्या सोम्याक थंय. सर्व पदवेदार देव सैवाच्या आनी सैवावत्या जिविताचो दाता ह्या भुरग्याच्या बापायचेर आपलो आशीर्वाद घालून तो आपले पतीने सांगता शिकवणेन आनी देखीन आपुणूच पयलो भावार्थाचो उत्तम साक्षी जावन क्रिस्ता आमच्या सोम्याक थंय. तुम्हा सगळ्यांचेर आशीर्वाद. सर्व पदवेदार देव उदकांनी पवित्र आत्म्या वरवीं सासणाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो ह्या भावार्थ्यांचेर उदारपणान आपलो आशीर्वाद घालून ती सदांच आनी सर्वथंय आपल्या पवित्र पंजेचे जिवे सांदे जावच्याक आनी हांगा हाजीर आसल्यांचेर तो आपली शांती पाठोवन क्रिस्त आमच्या सोम्याक थंय. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालून वसुदेवा क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा.